नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगुकराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. हालीं काडिल्ले अधिसुचनेक लागून घराक उदक आनी लायट कनेक्शनां घेवपाक येतात अडचणी. उपाय म्हणून काडटले नवी अधिसुचोवणी. EHN घरात परत वीज आनी उदका कनेक्शनांक जातली पात्र, सांगले पंचायत मंत्री माविन गुदिन्होर. खाजगी कंपन्यो गोंयच्या भुरग्यांक 6 म्हयन्यांनी दितात ब्रेक. कंपन्याचे HR गोंय सरकाराक करतात किकोत. भायल्यांक हाडून भरतात कंपन्यांनी. एका 10 वास्तवाचेर सभाघरात दिवचलच्या आमदारान दवरले बोट. खड्डेमुक्त गोंयची घोशणा करूनय गोंयचे रस्ते अजूनही घालतात फोंडात. मडगांवच्या जाणट्याचो उजगांवच्या फोंडाक लागून बळी. उजगांवकारांनी आमदाराचो काडलो फोग. आता खबरो विस्तारान. EHN म्हटल्यार एनेबलिंग हाऊस नंबराची 2021 दिसा अधिसुचोवणी काडिल्ली, जाची मोख घराक उदक आनी वीज कनेक्शन दिवप तशेंच पंचायतीक महसूल निर्माण करप होच आशिल्लो. गोंयांत सद्याक 33,813 घरांक EH अंतर्गत आसात. मात हालीं काडिल्ले अधिसुचनेक लागून घराक उदक आनी लायट कनेक्शन घेवपाक अडचणी येतात. ताका लागून नवी अधिसुचोवणी काडटले. EHN घरा परत वीज आनी उदका कनेक्शनांक पात्र जातली, पंचायत मंत्री माविन गुदिन्होन सांगले. आनी सगळी सुविधा आसा हे आमी तांकां म्हणजे फुडाराक लिगलायज करपाक ट्राय करपाक जाय म्हणून आमी EHN केले. सगळे ते फायलीचेर आहा एज अर्ली एज 2021. तेजो मेन विषय कितें, सुरवाते सगळ्यांनी EHN नंबराचेर उदका कनेक्शन, लायटी कनेक्शन, स्पीकर रोखडे दिताले. हालीं एक सर्क्युलर आयलो, म्हाका दिसता फायनान्स डिपार्टमेंटा कडसून, आनी हांव माननीय मुखेलमंत्र्या कडेन उलयला. तेणें सांगला तो विड्रॉ करता, पण तांकां उदकाचे आनी लायटीचे कनेक्शन बंद केले. विड्रॉ करिना तो एडिशनल काडटा. रिलॅक्सेशन आमी म्हणजे दिवपाक रिक्वेस्ट केला. ते रिलॅक्सेशन दिवपाचे आसा. सो हे प्रॉब्लेम रोखडे सुटावो जातले. अजुनूय 8 ते 10,000 घरां आसा. म्हाका खबर आहा ते घेयना. ते कितें म्हणटा, आमचे रिकॉर्डार येतले. आज आमी हाऊस नंबर घेयला, लास्ट इयर घेयना आसले, तेजे पयलीं घेयना आसले. आमची पयलींची घरां रिकॉर्डार येतले आमी 2025 काल पयर बांदला म्हणून. हेका लागून थोडे लोक भिता. पूण माझी विनंती सगळे लोकां कडेन, आमी तेन्ना EHN नंबर लिगलायज करपाक येवना. लिगलायजेशन इज टोटली अ डिफरंट प्रोसेस and very clearly our circular says so. But in order that you should have ease of getting electricity connection, water connection, other facilities, please लोकांकडे मागता EHN नंबर घेया. डेटा इज ऑलवेज इम्पॉर्टंट. जे हांव सांगता, कितली घरां खरे बेकायदेशीर आसा, कितली घरां अशे लोकांनी बांदलेली आसा. ह्या फुडें आमी लेजिस्लेशन हाडपाक जाय. एक सुद्धा फुडलें बांदपाक मेळपाक जायना. ते हांवूय तो कायद्याचो बदल आमी हाडपाक ह्या सरकार आनी माननीय मुख्यमंत्री लिगलायज करपाची प्रोसिजर करतात तेन्ना तेय हाडटले. पूण आहा ते तरी तेणी सो दॅट इट इज अ मॅटर ऑफ रेकॉर्ड तेणी हाडून EHN नंबर घेवपाचे स्पीकर सर. EHN नंबर घेवन कोण भाड्या दिता, कोण कमर्शियल एक्टिविटी करता, हेजेर कितें मेकॅनिझम सरकारान दवरलो आहा मॉनिटर करपाक. इतू वर्स जाली आता. कित्याक ऑलरेडी आमकां खबर आहा अंजुना मार्कनेस नाईट क्लब म्हणा तेजे कोटा ऑर्डर येयलो आहा EHN नंबर 1105. एस कोण EHN नंबर घेवन नाईट क्लब घालता. आनी कोण गोंयकार कोण मिसयूज वर्मा शर्मा म्हळ्यार तेगे नाईट क्लब. हे स्वता म्हणलो वर्मा शर्मा येऊन EHN नंबर मिसयूज करता. गव्हर्नमेंट have any regular monitoring mechanism whose EHN numbers are being misused, and if yes, tell us. EHN number is not for commercial. Speaker sir, Do you have a mechanism to see that people are using it for commercial? डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन EHN नंबर दिवचे म्हणून सगळ्यांक हे केला, पंचायतीन धाडला. माझे एकूच म्हणणे हा, जेन्ना सरकार एक डिसिजन घेता, तुझ्या डिपार्टमेंट स्टाफ म्हणजे सेक्रेटरी सगळ्या पंचायतीचे आणि थंयसर पंचायत आहा, काही पंचायती आहा ते EHN नंबर दिवचे न्हू म्हणून डिसिजन घेतात. आता एक 2 वर्ष EHN नंबर बंद केले. माझो प्रश्न इतलोच आहा, हे सेक्रेटरी तुझोच स्टाफ थंय बसता, तुझो डिसिजन येता की EHN दिवचे आणि हे दिनात थंयसर.
तू त्यांचे सेक्रेटरीचे कितें एक्शन घेता तांकां तेंचेर इन्क्वायरी बसयतलो कितें करतलो म्हाका प्रश्न जाय कित्याक एक दोन वर्सां आयज मेरेन पंचायती थोडे पंचायती सगळे न्ही थोडे पंचायती हेचेर दिना म्हणजे ते रिस्पेक्ट दिना तुमकां आज जे डिफिकल्टी जाता की हेचे नंबर घेवन सुद्धा जे सर्क्युलर येयले फायनान्स डिपार्टमेंटाचे तेन्ना पासून ह्या ईएच्या नंबराक कांयच व्हॅल्यू उरोंक ना बिकॉज सर आता मंत्र्यांनी एश्युरन्स दिल्ले हांव मागता सभाघरा कडेन आनी मान्य मुख्यमंत्री आनी मंत्र्या कडेन की म्हाका हेजेर एश्युरन्स दिवचे की हे केन्ना पासून रिलॅक्सेशन करतले म्हणजे ईएच्या नंबरा घेवन आमकां आमच्या घरकारांक लायट आनी उदक मेळपाक जाय हे केन्ना करता हेजे एश्युरन्स दिवचे एनेबलिंग हाऊस नंबर प्रोविजन 2021 आयले 2022 इलेक्शन आशिल्ले आणि इलेक्शनाची एक प्रॉमिस आशिल्ली की इल्लीगल घरां आमी रेग्युलरायज करतले आणि मतां आमकां दिया म्हणून आता लोकांनी मतां दिली आता इलेक्शनाचे कॅट जाले स्पीकर सर आता दुसरें जे कितें येवपाचें आहा ते 27 पयलीं येतले सो इलेक्शनाक कोण फाटयाना 33,000 गोंयकार इलेक्शन म्हणटा का फाटयाना कित्याक फाटयाना स्पीकर सर हे व्हिडिओनी हे सगळे पर्सनल डेटा तांचे घेऊन हायकोर्टाची ऑर्डर आयली तेन्ना सोमते काढून धाडले नोटीसी आणि सगळ्यांचे ब्लड प्रेशर वाडपाक लागले स्पीकर सर शुगर देंवले ब्लड प्रेशर वाडपाक लागले कित्या खातीर कित्याक हे जे इएचएन नंबराचो डेटा जो दिल्लो ताचो मिसयूज केलो व्हिडिओनी मिसयूज केलो सेक्रेटरीनी बेकायदेशीर बांदकामां आड उच्च न्यायालयाच्या आदेशाचो चुकीचो वापर करचो न्हय अशी सुचोवणी हांवें सगळ्या पंचायती आनी मामलेदारांक दिल्या. राष्ट्रीय महामार्ग राज्य महामार्ग आनी जिल्लो महामार्ग खातीर HC आदेश लागू जाता. ह्या महामार्गाचेर नाशिल्ल्या EHN नंबराची घरां मोडपाचो आदेश दिवपाक मेळचो ना CM प्रमोद सावंतान स्पश्ट केलें. हायकोर्टाची ऑर्डर आणि ईएचएन नंबर हितूंचो कन्फ्युजन करता. हायकोर्टाची ऑर्डर जी आसा ती स्ट्रिक्टली नॅशनल हायवे स्टेट हायवे आणि डिस्ट्रिक्ट हायवे ओके या 3 विषया खातीरच आसा. मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड म्हणटा तो proposed road in the RP it is not existing म्हणून सांगता म्हणजे मागीर याच्या ताका सर स्पीकर सर आम्ही क्लियर कट हांव पंचायत मिनिस्टर आणि पयर बसून म्हणजे क्लियर कट सगळ्या सेक्रेटरीज आहा पळय न्ही आणि CEOs ऑफ द म्युनिसिपालिटी हांकां ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिला हायकोर्टाच्या ऑर्डरीचो मिसयूज करू नकात आणि कोणाकूय लेटरां काडू नकात. फक्त हे 3 रस्ते जे आसा एक इट इज नॅशनल हायवे स्टेट हायवे आणि मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड हाका तेकून आता कोणाचे इल्लीगल आयला ते म्हणून आम्ही पयरचो 1972 चो सर्क्युलर तेकाच लागून काढलो. जर बरे रस्त्याक तेकोन जरी घर असले एका मिटराचेर जर असले तेजेर जर रिजनल प्लॅनाचेर तेजो प्लॅन आसा जाल्यार तेका लेटर काढू शकना. दॅट इज नॉट इल्लीगल. 72 जाले ते 70 त्याच्या उपरांतचे सुद्धा मागीर बिल जे हाडला रेग्युलरायझेशन जे बाबूशान काल हे केला टेबल केला तातून तो आनी तांकां रिलॅक्सेशन दिता. हांव ताजेर काय उलयना आय एम नॉट डिस्कसिंग इएचएनाचो नंबर हायकोर्टाचो येना सर इएचएन हाडून फायदो कितें जालो सांग म्हाका. इएचएन तुम्ही 2021 हाडले आज इएचएनाचो ताजो प्रश्न कित्याक आहा कित्याक तेन्नाच्यान आज मेरेन फायदो कितें जालो ते 33,000 लोकांक सांग म्हाका. बिकॉज सर इएचएन हाडल्या उपरांत ताका एक म्हणजे स्वतः पंचायतीक हाऊस टॅक्स पे करपाक लागले गार्बेज टॅक्स पे करपाक लागले आणि इएचएन हाडल्या उपरांत त्यांच्या घराक जे स्वतःच्या जमनीन खंयचे डॉक्युमेंट घेयनासर ज्यांच्यानी घर बांधलेले ताका आपलो पयलो घर नंबर मेळ्ळो तो म्हणटा त्या प्रमाणे आम्ही रोका आमचो ऍक्ट जो आसता त्याच्या अंडर रेग्युलरायझेशनाक एप्लाय करपाक ज्यांनी स्वतः जमीन घेऊन जे घर बांधला गावात ताका रोकाच्या अंडर एप्लाय करपाक ताका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी सो दॅट ही कॅन रेग्युलरायज हिज हाऊस. ऑल्दो म्हणजे माझ्याच जागेत हांवें घर बांधले पण बांधता असताना परमिशनाक घेवंक नासली ते इएचएन नंबर मेळ्ळ्या उपरांत आज ताका ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा की 2014 पयलींचे घर आसत जाल्यार ते रेग्युलरायझेशनच्या अंडर घालपाक जाता. आता परत रोकाचे ऑप्शन जे ते ओपन करतले तेन्ना तेच्यानी एप्लाय करपाक जाता. या इएचएन नंबर असलेल्यांनीच फाटले फावटी बी रोकाच्या अंडर तेच्यानी एप्लाय केल्ली. आमी ते थोडेशे रिलॅक्सेशन करपाचे आसा. आमकां सगळे एक तर कायदेशीर करपाचे आणि हे फावटी कोणीच म्हणजे हाज्या फुडें कोणीच बेकायदेशीर करचे न्हय म्हणजे तेज्या खातीर लेजिस्लेचर आमी हाडटा. दिवचलचो आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटयेन खूबच म्हत्वाचो प्रश्नार बोट दवरलें. गोंयच्यो खाजगी कंपन्याचे HR चडशे भायले असतात तांकां गोंयकाराचे पडिल्ले ना. प्रत्येक खाजगी कंपनी भुरग्यांक 6 म्हयन्यांत ब्रेक दितात. ही बेकारी गोंयांत गुन्यांवकारी वाडयतली. कंपन्याचे HR गोंय सरकाराक किकोत करतात. दोतोरान एका 10 वास्तवाचेर सभाघरांत बोट दवरलें. IPP आम्ही आता म्हणतो 17 प्रोजेक्ट क्लिअर केला 1,900 किती तरी जॉब क्रिएट जातले
ऍक्च्युअल पयले जॉबूच ना. म्हणजे कशें जेन्ना क्लिअरन्स जावपाक जाय ती कंपनी सगळे येस येस म्हणटा, बट वेन एक्झॅक्टली तो कंपनी घालता तेन्ना तो रूलच फॉलो करना. कित्याक आतां आमच्या भुरग्यांक कळोन चुकला सगळ्यांक गव्हर्नमेंट जॉब गावचे ना, प्रायव्हेट जॉबूय करपाक रेडी आसा, पण प्रायव्हेट टेकर जॉब आसात न्हू ते आमच्या भुरग्यांक केन्ना केन्ना अशे कंडिशन सर्कमस्टन्सीस क्रिएट करतात की त्या भुरग्यांक दिसता हो जॉब नाका असो म्हणटा. हांव रिक्वेस्ट करता की इवन प्रायव्हेट कंपनीज आसा, आयपीबीच्यान करता किंवा इंडस्ट्री आसा, तांच्यांनी दे शूड ऑल्सो शेअर एक्सचेंज दिता एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज. दे हॅव टू शेअर द डेटा this thing and they have to this they thing. share and then we recommend also to the company. Yes, that should be done on a serious note, and the call should come from the employment baba, you have been called to this company and the job. But at the same time ते फक्त डेटा शेअर करून घेतात, पण तुमका अगेन परत इश्यू सांगतात 6 महिन्यांनी ब्रेक दितात ताका, नाजाल्यार बिफोर 245 वर्किंग डेज ताका ब्रेक दितात. आणि ब्रेक देऊन मागीर केन्ना तरी एकट्याक म्हणजे कशें 10 जाणांक ब्रेक दिला जाल्यार एकट्याक ते परमनंट करतात. म्हणजे त्या भुरग्यांक थोडे भुरगे ब्रेक दिवनच अशें हे जातात. दे ऑल्सो ऑन द बेस्ट आय नो, बट द सिस्टम व्हॉट आय एम सेइंग, द सिस्टम हॅज टू इम्प्रूव बेटर. दॅट शुड बी कंडिसिव्ह एनवायरमेंट. स्पीकर सर हांव सांगता हो जर इश्यू हांगाच जर आमी टार्गेट गोल सेट करून करना जाल्यार फुडें खूब प्रॉब्लेम जातलो. अनएम्प्लॉयमेंट व्हडलो इश्यू जातलो आनी त्याच्या खातीर सगळे प्रॉब्लेम सुरू जातले. सगळे अर्धे सोसायटीचे प्रॉब्लेम आसा ते अनएम्प्लॉयमेंटा खातीर आसा. आणि प्रायव्हेट कंपनीज आर द बेस्ट टू गिव्ह जॉब. देर आर सम कंपनीज हू रियली डू अ गुड जॉब. पण एक सांगता, थोडे HR बी आसात न्ही, म्हाका दिसना ते सरकाराकय केअर करतात का आनी कोणाक केअर करतात. कित्याक एक सांगता, हांव ओपनली सांगता दी स्टेटमेंट, ते खंयच्यान तरी भायलो तो HR आसता, ताका तुमच्या गोंयचो मोग नासता. दोतोरान आनी एक सत मांडलें. डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो मुखेली डेप्युटी कलेक्टर आसता. पावसाळो लागीं पावलो काय डेप्युटी कलेक्टराच्यो मामलेदाराच्यो बसका जातात. कागदार खूब कितें बरयतात, पूण प्रत्यक्षात कृती खंयच ना. त्या खातीर दोतोरान दिवचलच्या हुंवाराची देख दिली. पूण फाटल्या 10-12 वर्षांत डिझास्टर मॅनेजमेंट सगळेच कडेन न्हिदिल्ले दिश्टी पडटात. लोकांक झाडां पडून वीज तारो तुटिल्ल्यान काळखा राती सारोवच्यो पडटात. हुंवाराचे त्रास सोंसचे पडटात. आयकात दोतोराचे दुखणे. मॅनेजमेंटाचेर उलयता, सगळ्यात पयलीं उलयता ते डिझास्टर मॅनेजमेंटाचेर. स्पीकर सर तुमकां खबर आसतली, बिचोलीन जेन्ना चड पावस येता तेन्ना उदक इतलें भरता की तेन्ना सगळ्यांक मागीर म्हणजे उदक भरलें बुडटा म्हणून सगळे कडेन आवाज जाता. पोरू अशें जाल्लें. प्रॉब्लेम कितें आसा, तेन्ना मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर सगळे एक्टीव आसता. 2 दिसांनी उदक गेलें काय सगळे थंड बसता. आय जस्ट वॉन्ट टू नो फ्रॉम मिनिस्टर, पोरू उदक इतलें भरलेलें, 2 कडेन भरलेलें, बिचोलेन भरलेलें आनी नानोड्या भरलेलें, शांतादुर्गा स्कुला पर्यंत आयिल्लें. आय एम शुअर ताच्या नंतर कांयच जावंक ना, एक पेपर वर्क फुडें वचोंक ना, WRDनय काय काळजी घेवंक ना, काय घेवंक ना. आणि जर परत अवनूक बिचोले बुडले जाल्यार कितें म्हणटले, पावस जास्त पडलो म्हणटले. आय नो सगळे जे आसा ते आमच्या हातीन ना, बट देर आर लॉट ऑफ थिंग्स इन अवर हँड. अवनू तर अशें जालें, म्हाका खबर आसा पावस अवनू मे 15कच पडलो. इवन WRDन ते क्लिनींग करपाक जाय, मिनिस्टराकय सांगला त्या दीस, जे डिसिल्टिंग करपाक ते सुद्दां करूंक ना. आणि पोरू जेन्ना बुडटा तेन्ना व्हडली भाशणां आसतात, आमी हांगा डिसिल्टिंग करुया, अशें करुया, हो कलवड बांदया, तो कलवड बांदया. मिनिस्टर बाब तूं तुमच्या डेप्युटी कलेक्टराक सांग, कलेक्टराक सांग, जाय जाल्यार अजून टायम वचोंक ना. प्रॉब्लेम कितें आसा, फक्त उदक येताच आनी थोड्या लोकांच्या घरान वता. जर फाल्यां जर कितें हानिकारक जालें, प्लस आमच्या कडेन मायन आसा आनी ह्या मायनीचे पीठ इतले भरलेले आसता, ते मायनवाले भियातात कित्याक तांचो पीठ फुटत आनी लोकांची घरां वत म्हणून ते पंप करतात. ते उदक प्लस नॉर्मल पावसाचें उदक म्हणून सगळो जो आसता तो बोवाळ जाता. जेन्ना हो इश्यू जायना तेन्ना बरो बसोन तो सॉर्ट आउट करा, ताचेर परमनंट, आणि इट डजंट रिक्वायर पीस, ताचेर परमनंट सोल्युशन काडात. सेकंडली आमी जी डिझास्टर मॅनेजमेंट मिटींग घेता, ती मिटींग शूड नॉट बी जस्ट ऑन द पेपर आणि फॉर्मॅलिटी, आणि दुसरे दिसा पेपरार फोटो आमदारान मिटींग घेतल्या म्हणून नाका. आय एम नॉट इंटरेस्टेड इन दॅट. म्हाका एक्चुअल थंयसर काम जाल्लें जाय. सरकारी उदरगतीचो विशय येता त्या वेळार कांय जाण म्हणटात, कितें आसलें तरी भाजपा सरकारान कितें बरें केलें आसत जाल्यार गोंयचे रस्ते वास्तव लोकां मुखार हाडपी खड्डेमुक्त रस्त्याची घोशणा केली ती मुख्यमंत्र्यानूच, पूण प्रत्यक्षात रस्ते खड्डेमुक्त जावंक नात ही वस्तुस्थिती. आनी निरअपराध मनशाचे बळी घेतात हे एक विदारक सत्य. काल उजगांवा रस्त्या वयल्या फोंडांत पडून एकल्याचो जीव वगडायलो. आमी हांगा पळयला पळय खड्डो आसा. काल राती हांगा एकलो मनीस 52 वर्साचो तो मडगांवचो,
तो बाबडो हांगा खंय तरी कामाक आयिल्लो आसतलो. वता आसतना मे बी ताणें बायलेक सांगलां आसतलें एका वरान घरा कडेन पावता जेवपाक येता म्हणून, आनी तो बाबडो घरा कडेनूच पावलो ना, ह्या खड्ड्यान पडून तो सोंपलो. ही गोंयच्या रस्त्यांची दुर्दशा. चिंतात तुमी, हे गरिबाचें सरकार म्हणटात. गरीब हांगा दिसाक सकाळ फुडें बाबडो तो मोटरसायकल घेवन भायर सरतकीर बायलेचे हड्डे धडधडटा आसतले गोंयांत. भुरगीं बापूय बरे भशेन आयल्या करूंक लागतली. ही परिस्थिती गोंयकाराची जाल्या आनी आमदार रेंज रोवर, इनोवा, फॉर्च्युनर हे समलींग पळया भायर रावा आनी गाडयो केद्यो व्हडल्यो. तांकां खड्डेय लागना आनी स्पीड ब्रेकरूय लागना. सामान्य लोकांनी मात गड्ड्यान पडून मरपाचें. सरकार कोणाचें, कोणा खातीर करतात तुमी? ते जेट पॅचर म्हणून कोण येता सध्या मशीन कशें, ते खड्ड्यान ते माती घालतात काय ते सादे शेणाचे गायरेतले शेण हाडून घालता म्हणून खबर ना. 2 दिसांनी परत ते खड्डे येता. कित्याक? कोणाक कितले कमिशन पोटां भरनात तुमची मिनिस्टरांची. आनी हांव हेल्थ मिनिस्टर, TCP मिनिस्टर सांगता, काल पळय एक्सिडेंट जाला, हो उजगांव जाला. मे बी तो मडगांवचो आसूं. हे उजगांवच्या लोकांचेर सुद्दां प्रसंग येवपाक शकतालो. तूं पणजे पसून राजकारण करनाका, उजगांव यो आनी तुजी रेंज रोवर घेवन येवं नाका ती. मातसो मोटरसायकलीचेर कोणाच्या फाटल्यान बसून यो, नाजाल्यार ऑल्टो नाजाल्यार 800 कार घेवन यो. आनी दुर्दशा पळय रस्त्यांची. हांगा आमी पंचायतीन 100दा PWDक सांगता पंच मेंबर, मागीर ते मशीन येता, घालता, वता, 4 दिसांनी येता. कितले तरी कमिशन खातले हे सरकार. इव्हेंटाचेर खर्च करता वाटत ह्या रस्त्यांचेर थोडे पयशे खर्च करा. हांव लोकांक सांगता, हे पळय सरकार आसा, सदांच काँग्रेसीन कितें केलें म्हणटा. तुमचे कडेन 12 वर्सां कितें केलें ते पळय, हे खड्डे दाखयतात तुमचो विकास. हो विकास तुमचो. दुसऱ्याच्या नांवान बोवाळ मारूं नाका. हे सरकार टोटल कमिशन सरकार. आमी सदांच म्हणटा, हे सरकार पळय स्किमी दाखयता, आमचे खावपाचे दात एक आनी दाखोवपाचे दात एक आसा. मुखेल रस्त्या वयल्या खड्ड्यात पडून मरण येवपाचे हे घडणुकेचेर मिडियान थळावो आमदार विश्वजीत राणेची प्रतिक्रिया विचारली. त्या वेळार ताणें सांगलें, बळी गेल्याक काय हांव हाडपाक शकना, पूण मुख्यमंत्र्याक आपल्या मतदारसंघातले रस्ते बेगोबेग दुरुस्त करून दी अशें मात मागलां. आयकात वाळपयच्या आमदाराक. ऑलरेडी PWD कडेन ऑलरेडी पत्र वेव्हार म्हाजे चालू जाल्ले आसा. आयज मिटींग आपयला एक्झिक्युटीव इंजिनियरची एन ऑल रोड जे कितें आसा, पॉटोल्स जे हे कंप्लीट काम जावपाक जाय. एज अ MLA, आय एम स्पीकिंग एज अ MLA, आय ऑलरेडी टेकन अप विथ एक्झिक्युटीव इंजिनियर. रिसेंटली ऑल्सो आय रोड रोड्स टू रीमेक द एस्टिमेट इफ रिक्वायर्ड. वे ऑलरेडी स्टार्ट टू टेल मी, सो देन आय कॅन यूज द ऑफिसेस ऑफ द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टू गेट इट क्लियर. तो रस्तो जो गेला ते रस्तो रिपेर करपाची गरज आसा. परत आयज हांवें ईक आपयला, जेईक आपयला. एक पर मुख्यमंत्रीक हांव रिक्वेस्ट पयर बी असेंब्लीन हांवें केल्ले की मातशे उजगांवचे सगळे रस्ते म्हाजे जे एस्टिमेट्स जे आहा ते मातशे बेगिना बेगीन करून दिवचे, कित्याक लोकांच्या हिताचो विशय. मुख्यमंत्रीन अश्योर केला ते जातले म्हणून. त्याच बरोबर हे पॉटहोल्स आनी ह्यो सगळे गोश्टी आहा, जे कामाच्यो गोश्टी आहा, जे सेफ्टी एरियाज जे आसता, बेसिकली आय थिंक दे शूड बी सम एजन्सी टू चेक ऑल दीस थिंग्स सो दॅट वी आर एबल टू सेव पीपल्स लायफ्स. एंड इट इज unfortunate that has happened. I'm also going to call on the family, but calling on the family and all this is just a optic gesture, but I cannot feel the loss for the loss of that life. गोंयचे तरणाटे ट्रेनिंगाक गेल्यात. 15 ऑगस्टा उपरांत गोंयांत अतिरिक्त 700 पुलीस मेळटले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान युरिया आलेमांक सांगलें. गोंयच्या सुमार 90% पुलीस स्टेशनांनी कर्मचाऱ्यांचो उणाव आशिल्ल्याचे विरोधी पक्ष फुडारी युरिया आलेमांक सांगलें. 215 पुलीस उपनिरीक्षक आनी 28 उपअधीक्षक अशी म्हत्वाची पदां 2 वर्सां परस चड काळ रिती आशिल्ल्यात ताण येता हे ताणें मुख्यमंत्र्याच्या नदरेक हाडून दिले. To draw the attention to the Chief Minister to the acute shortage of staff at almost 90% of the police stations in the state, more specifically at Margao, Mapsa, Kunkolim, Maina Kurtorim, Kolwa, Vasco, Kepe and Ponda. It is observed that the key posts are vacant such as PSI 215, DYSPs 28 for over 2 years. The Honorable High Court has also taken suo motu cognizance of the matter. Steps the government is proposing to take in the matter. Because आज on newspaper, एक मिनिट, डेली एक न्यूजपेपर दाखवपाक लागलेला ही हेडलाईन टाइम्स ऑफ इंडियाचे सबज्युडिस मुळशी आज क्राईम इतली वाढलेली असा टाइम्स ऑफ इंडियाच्या पालापरत त्याचा फोटो वाटलेला आहे. सर ही क्राईम वाढलेली असा, ड्रग्स वाढलेले असा आणि मला दिस एक मिनिट, बिकॉज चीफ मिनिस्टर इज अ सिरियस मॅटर. व्हेन विल यू फील दिस? आमगे कुंकोळे थिंगा ती शॉर्टेज पयर सांगला ती कोत मुखाय
हांव ताका सांग कुंकळे घालता पुलीस म्हणून सांग. Yes. And he shortage going for Adi Kenna. When will you fill it? It is High Court has taken cognizance. आम्ही आमचे रिजर्व बटालियनातले तेंचे काय बी धाडटा. आता आमचे ट्रेनिंगेक गेल्ले पुलीस जे सगळे आहा पळय न्ही 12 तारखेक कितें तरी आसामाक वयचलो तेंचे फायनली हा फंक्शना ते येयले काय ना जवळपास म्हाका दिसता 15 ऑगस्टाच्या उपरांत भरता सगळे Ogli Goimbor. हय गोंयभर 700 पुलीस आता पळय आनी शॉर्टेज उरचे ना 700 पुलीस एक्स्ट्रा येता आता. Yes. तुका जाय ते धाडटा मांडवले. Papers bill आणि मुख्यमंत्री. पोरण्या गोंयांतल्या युनेस्कोच्या संवसारीक दायज थळाची राखण करपा खातीर मुखेल येवजणेची तातडीची गरज आसा हाचेर सभाघराचें लक्ष ओडलां. भारतीय पुरात्व सर्वेक्षणान ESI प्राचीन स्मारक आनी पुरात्वीय थळां आनी अवशेश कायदो 1958 खाला 14 दायज स्मारकां स्थळांची राखण करून लेगीत प्रतिबंधीत आनी नियंत्रीत वाठारांनी बेकायदेशीर बांदकामाचे यत्न चालू आसात. ह्या स्थळां सांबाळपी खातीर मुखेल आराखडो आनी नेम आनी कायदे खर अंमलबजावणी करप गरजेचें आसा. ह्या प्रकरणात सरकार उबारतले पावलां. युरी आल्यामाव LOP. Under this Ancient Monuments Act of 1958, there is something known as prohibited zone. Then after that is the regulated zone. And beyond that is within the town planning area. Because these two zones are directly under control of National Monument Authority. So they will approve the plans and they will bring it. But under the Act, there is a provision that you have to have a complete master plan for each of these zones. And there is section 20D(7) which says once that plan is approved, you have to do it in accordance with the plan. But there is a proviso. This is what I want to point out. Provided that the competent authority may, in exceptional cases, with the approval of the authority, grant permission to the applicant referred to in subsection 2 of section 20C until the heritage bylaws have been prepared under subsection 1 of section 20E and published under subsection 7 of that section. So there are two parts of it. One is in that heritage zone, protected and regulated, where there are no bylaws, exception. In exception is not every day. Every application given is being considered and being allowed. You have to object to it. And what happens outside that zone? I'll tell you why. Because if we are talking of a heritage village, let us say that heritage zone is not necessarily 100 meters plus that other 200 meters. It should be also beyond. Because imagine a big building comes up behind a monument. That big building will be completely going against the heritage ethos of that area. So with the master plan we are talking about is for beyond that 300 meters, so that you can say what type of development, what type of height and other restrictions which can come. Because that, the question is that also in your conservation zone? That is the first question which comes. Then the conservation committee will come and sit over it. If it's not in the conservation zone, the problem will be they will say we don't have jurisdiction over it. So it's beyond 300. One is within the 300, 100 plus 200, and one is beyond that. Master plan to safeguard the UNESCO World Heritage Sites in Old Goa. Despite the Archaeological Survey of India protecting 14 heritage monument sites under the Ancient Monuments and Archaeological Sites and Remains Act 1958 with prohibited and regulated zones, illegal construction attempts persist. A master plan and strict enforcement of rules and regulations are essential to preserve these sites. The steps the government will take into this matter. As far as 100 meters purposes goes, he's talking about the illegal construction. But if you give me anything specific, because from when I became a minister, we notified that 100 up to 100 meters is a prohibited area. There's a bungalow there. There's a bungalow already there. No. I'll speak. And 100 to 300, you require NMA and ASI permission before you take any kind of a thing. And under conservation zone, whatever repairs and maintenance and other things are concerned, within 100, they're under conservation committee gives the permission. But here, everything has been notified. For the first time, notification which was not clear has been mapped on the regional plan. And you don't require specific regional plan because all these the churches and every monument that is there is already been notified and it's already there on the plan. So those areas are already restricted. So prohibited areas 100. If there's anything specific you want me to look at, you let me know. I'll take it up. 83 वर्सां पिरायेचो जाणटो बेतीच्या बिल्डिंगेंत रावता. लिफ्टीत चडलो, वरभर लिफ्टीत आडकोन पडलो, काचाबूल जालो. दारार हार मारीत मदतीचो उलो मारीत रावलो. शेजाऱ्यान उलो आयकलो आनी पुलीस आनी परवरीच्या फायर ब्रिगेडीक कॉल केलो. तांणी बेगोबेग धांवत येवन तांकां नवजीवन दिलें. शेजाऱ्यांनी ताकदीन कर्तव्य करपी उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी तोखणाय केल्या.
आज मॉर्निंग परवरी फायर स्टेशनाक एक एमर्जन्सी कॉल आयली 11:40 कंट्रोल रूम हेडक्वॉर्टर पोलिसून आनी एक लिफ्टीन मनीस ट्रॅप जाला म्हणून इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें. सो आमची परवरी फायर स्टेशनाची गाडी इमिजिएटली टर्न आउट केली. ट्राफीक मातशें कंजेक्शन आसलें तरी ऑन द स्पॉट त्या स्पॉटार पावले. पळयत जाल्यार भितर एक जाणटो मनीस लिफ्टीन ट्रॅप जावन आशिल्लो. सो आमचे ड्युटी क्रू वयर म्हणजे ग्रावंड +4 बिल्डींग स्टोरी आनी फोर्थ फ्लोराचेर दोग जाण म्हाजे मनीस गेले आनी ग्रावंडारसून ती ऑपरेट केली. जाल्यार तो बटन मारिना फुडें लिफ्ट चालू जालें आनी त्या जाणट्या मनशाक जवळ जवळ 83 एज आसली तेजी, त्या प्रेमानंद वांयगणकर. तो तातूंत लिफ्टीन स्ट्रक जालो आनी तो जवळ जवळ 1 वर उरलो खंय भितर, ताका कोणी पळयलो ना. सो ताज्या सायडीचो नेबर सेकेंड फ्लोराचेर जो देवाची पुजा करतालो तो उजवात दाखोवन कितें भायर आयिल्लो खंय. सो तांणी दाराचेर मारता म्हणून ताका आवाज येयलो आनी ते ताणें इन्फॉर्मेशन दिलें. ताणीच आमकां इन्फॉर्मेशन दिलें आनी मागीर आमच्या ड्युटी करून ताका सेफ भायर काडलो. म्हणजे बटन ऑटोमॅटीक ते एरर आसलो ते लिफ्टीक कितें तरी. सो बटन वयर सकयल मारिनाका ऑपरेट जाली आनी लिफ्टीनचो तो भायर आयलो. ताका इंजरी बीन कांय जावना, पूण ताजी एज आसल्या कारणान तो मातसो नर्वस जावन आसलो. कित्याक जवळ जवळ अर्दे वर पावून वर तो भितर उरलो, एकटोच उरलो तो भितर, म्हणून मातसो कन्फ्युजन आनी ताका मातसो हें कसो जालो तो आबूज कसो जालो. सो मागीर ताका आमी सेफली काडून सेफ हें केलो. हे SRS ट्विन बिल्डींग बी बिल्डींग 3rd फ्लोराचेर प्रेमानंद वांयगणकर 83 इयर्स 83 वर्साचो जाणटो स्टक जालो. जवळ जवळ 1 वर भितर उरलो. पूण आमकां कांय खबर ना, आमी सगळे भितर आसले. आनी जेन्ना हांव भायर येयलो आनी तर पळयत लिफ्टीचो आवाज येता म्हणटा सामको हें जालो, जाम जालो. लागता हांवें रोखडो ताका फोन केलो, फायर ब्रिगेडीक गेलो, पुलिशेकूय गेलो. तेंच्यांनी विथीन 15-20 मिनटां भितर येयले ते आनी तेंच्यानी कसो ना कसो ताका काडलो भायर. तेणें बरें काम केलें सांग. नाल्यार आयज तो जाणट्याचें कितें जातलें हें कांय सांगूं. कितें 83 वर्सां चड जाली. बरी सर्वीस आहा तेंची, बरें कांयच हें ना. पूण तो सिनियर सिटीजन एकटो रावता घरान ना, तेजें ते बायलो आहा तेजी ती तशी एज आहा, कळ्ळें तुका. हजबंड वायफ तेंची नाम तें कितें ती हांगासर रावता अशी म्हणजे जाणटी मनशान घरा दवरल्या म्हणजे हांगा दवरल्या ती. ना तशें तेंची कोण फॅमिली ना? फॅमिली आहा पूण तेजी अब्रॉड आसता थोडी आनी पयस आसा अशी हेडी. ना तुमकां कशें कळ्ळें कितें? ना, म्हाज्या ऑपोजीट तो रावता. हांव देवा भायर येयलो पळय देवात हें उजवात दाराक येयलो तेन्ना म्हाका तें आवाज येयलो हेजो. तो दार गडगडयतालो. गडगड पळय जाल्यार हांव भितर असो पळयलो जाल्यार तो भितर उरला आनी तो आपणाक कितें तर जाता म्हणून लागलो तुका. हांवें तसोच समतोच तांकां फोन केलो आनी इमिडिएट हें सर अशें जालां म्हणलें. मातशें तेंच्यानी रोखडो धाडलो म्हणजे धाडलो आनी ताका भायर काडलो. बरें काम केलें फायर ब्रिगेडान. गोंय सरकारान फ्रिडम फायटराच्या कांय भुरग्यांक नोकऱ्यो दिल्यो खऱ्यो, पूण बरेच जाण बेकार उरल्यात. ए गॅजेटेड ऑफिसराक C आनी D कॅटेगरीचे पोस्ट ऑफर करतात. हे खंयच्या कायद्यात बसता? एक्टिविस्ट शिवाजी शेट्टीन विचारला. फ्रिडम फायटराच्या ओव्हर एज भुरग्यांचे 1 टायम सेटलमेंट करचे अशें ताणें मागला. पळयात. मुखालपण घेता आसतना हो प्रश्न सुटावो केल्लो आसा. आयज पर्यंत फ्रिडम फायटरांच्या भुरग्यांचे सुटके झुजारांच्या भुरग्यांचो जो प्रश्न आसलेलो 438 जे भुरगे आसलेले तातूंतल्यान 236 भुरग्यांक जॉब दिल्ले आसा. ताच्याच बरोबर तातूंत आनीक अशे भुरगे आसा, उरिल्ले भुरगीं आसा. हांव 25 म्हणिना पूण जायते भुरगीं उरले आनीक तांकां जॉब दिवपाचे आसा. सगळ्यान पयलीं गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे हांव चिल्ड्रन ऑफ फ्रिडम फायटर्स असोसिएशन स्वातंत्र्य सैनीक ज्या हांगा हाजर आसा तांच्या वतीन हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा, तांचे हांव आभार मानता. कारण तांच्यांनी फ्रिडम फायटरच्या भुरग्यांक जॉब दिवन तांकां कामाक लायले. आतां जी उरिल्ली भुरगीं आसा ती म्हटल्यार आमच्या लिस्टा प्रमाणे 97 आसलेलीं आनी 26 भुरगीं जी भुरगीं आसलेलीं जी अनरजिस्टर्ड आसलेलीं ती भुरगीं आतां तांच्यांनी सांबाळून घेतल्या. पण तातूंत 25 भुरगीं न्ही तर जायतीं भुरगीं उरल्यात. तातूंतल्यान असो प्रॉब्लेम आसा की जायते जाणांची ओवर एज जाल्या. कोणाची 55 जाल्या, कोणाची 58 जाल्या, कोणाची 60 जाल्या आनी एक आमचो असो आसा की जाची 61वेक बस सुरू जाला. आतां हांव आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन मागता की हे ओवर एज जे भुरगीं जाल्ले आसा तांचो सुटावो, तांकां जॉब दिवन जावं तांचो 1 टायम सेटलमेंट करचें आनी तांकां एक लमसम एमावंट दिवन तांचो प्रश्न जो आसा
तो सुटावो करचो अशें हांव सीएमा कडेन मागतां. ताज्या उपरांत एक गजाल म्हटल्यार रजिस्ट्रेशन ऑफिशियल गॅजेटान जे पब्लीश जाल्लें आसा 2013-14 ह्या बजेट स्कीम जी आसलेली अधिवेशनाक जी आयिल्ली आनी त्या काळचे मुखेलमंत्री एक्स CM तशेंच स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकर हांणी फुडारपण घेवन एक स्कीम काडलेली 2013 फ्रिडम फायटरा खातीर भुरग्यां खातीर रजिस्ट्रेशन करपाची. आयज ह्या स्किमी प्रमाणे जे C and D कॅटेगरीक जे पोस्ट दिल्ले आसा तातूंतल्यान ते म्हणटात CMान जशें अधिवेशनाक आतां एसेंब्लीक म्हटलां की 25 भुरगीं उरलीं आसा. C and D कॅटेगरीचे पोस्ट ताचे भुरग्यांचे जाले पण A and B कॅटेगरी म्हणजे A गॅझेटेड पोस्ट आनी B गॅझेटेड पोस्ट हांचे कितें हांकां जॉब कोण दितलो. होम डिपार्टमेंट CFF सेक्शनाक तुमी वचात. आमी इन्क्वायरी केली तर ते म्हणटा ही जबाबदारी आमची न्ही GPSCची. ते डायरेक्ट थंयसरल्यानसून जॉब दिवपाक घेतात. पण रजिस्ट्रेशन तुमी कॅन्सल कशें करता. फ्रिडम फायटरांचे भुरग्यांचे रजिस्ट्रेशन जे म्हटल्या त्या प्रमाणे ऑफिशियल गॅजेटान पब्लीश जाला त्या प्रमाणे तांच्या बरोबर तांच्यांनी फॉर्म डिक्लेअर केल्लो आहा त्या काळान. तो फॉर्म डिक्लेअर केल्लो आसा त्या काळान. आतां हो फॉर्म डिक्लेअर केल्लो म्हटल्यार नाव होम डिपार्टमेंट CFF सेक्शन आहा तेंच्यांनी कट करप ना जो पर्यंत ताका जॉब दिल्ले वचना. A गॅझेटेड ऑफिसराचो पोस्ट जो आसा तेका तुमी CD कॅटेगरीचो जॉब दिता ऑफर करता हे खंयच्या कायद्यान बसता हे म्हाका अजिबात पटना. हो इश्यू आमी तुमच्या मुखार हाडटा. GPSC आपल्या जे पोस्ट डिक्लेअर जाता A गॅझेटेड पोस्ट तातूंत डिक्लेअर करता की हां ह्या फॉर्मान असो फॉर्मेट आसा की CFF पोस्टचो इन्क्लूड करता आमी अमकी वर्स रिलॅक्सेशन आसा पण ते खंयच भरिना बेस्ट ते दाखयल्ले वयता तातूंत जॉब खंयच दिल्ले वचना. आयज C and D कॅटेगरीचो जो इश्यू हाताळ्ळो आमच्या मुखेलमंत्र्यान तसोच A आणि B कॅटेगरीचो जो इश्यू आसा जॉबाचो इश्यू आसा तो हाताळचो. FDAच्या पंगडान थिवी रेल्वे स्टेशना कडल्या 14 आस्थापनाची तपासणी केली. तातूंत रेस्टॉरंटाच्या कॉफी शॉप्स सोरो स्टॉक युनिटां सुकी फळां आदींचो आस्पाव असलो. तपासणे वेळार 4 युनिटांक कामां थांबोवपाचे आदेश दिले. FDAच्या ह्या पंगडान हेरांक 14 दिसां भितर FSSA 2006च्या कलम 32 खाला सुदारणा करपाची नोटीस दिली. एक युनिट जे पयलीं तपाशिल्ले ते परत सापडिल्ल्यान ताका कलम 69 खाला 5,000चो दंड दिलो. ही ड्रायव्ह उत्तर गोंय नियुक्त अधिकारी रिचर्ड नोरोना आनी अन्न सुरक्षा अधिकारी लेनिन डिसा अमित मांद्रेकार हांणी केली. तांकां संचालक FDA श्वेता देसायचे गायडन्स लाभले. Today, FDA team, we've carried out a surveillance drive today, especially at the Thivim railway station, with the intention to check all the eateries outside the railway station, which is frequented by a lot of the travelers who come into Goa, also the people moving out from the state. So 14 premises were covered today, which included tea stalls, restaurants, as well as dry fruit shops. And from these 14, 4 we had to ask to close down, being unhygienic, and they have been issued directives to immediately comply. We've also fined one food business operator 5,000 because that food business operator was inspected around a month ago and she failed to comply with the directives. So that has been the summary of today's checks. धुळेरातले डांगी कॉलनीतल्या फुटपाथाची अवती काय जाल्या. नगरपालिकेन गंभीरतायेन लक्ष दिवन ती बेगोबेग जाग्यार घालची. न्यू गोवा, सेंट मेरी, सेंट ब्रिटो स्कुलांनी वचपी भुरग्यांची सदची वाट. त्या भायर मार्केटाय जायते जाण हांगाच्यान वतात. तातूंत ज्येश्ठ नागरिकांचो आस्पाव आसता. कितें बरें वायट घडच्या आदीं पालिकेन लक्ष दिवचें थळाव्यांनी मागला. नमस्कार, प्रवीण चंद्रकांत आसोलकर, सोशल वर्कर. आयज आमी आसा आल्ट धुळे डांगी कॉलनी. जे आमचे स्टोरमॅन आहात दत्ताचो वाडो हांडीचो थंय सारके सेंटर आहा. सो हांगासर आमी दाखयता ही फुटपाथ जी आहा पळय ही फुटपाथ सारकी टोटली पिड्ड्यार जाल्या कारणान तेजें कांय जालें ना. सो आमी म्हणटा म्युन्सिपालिटी कडेन हांव मिडिया तुमच्या माध्यमांतल्यान की हे म्युन्सिपालिटीन पळोवन तुमी नजरेचेर हाडला तें ही फुटपाथ जावं येवपाची करपाची बेगीनच्या बेगीन. कित्याक हांगासरल्यान भुरगे इस्कॉलाचे न्यू गोवा, सेंट मेरी, सेंट ब्रिटो जावं बाजाराक लोक जाणटे हे लोक वॉकिंग करतात तांकां हे सारके प्रॉब्लम जाता. खंय चलपाक सारके पिड्ड्यार करूं शकता. म्हणजे हांगासरल्यान आमच्या कोथरेश्वर देवळा कडेन पर्यंत इतलें. आनी तेज्या मागीर कितें जालां परत ही झाडां जी आहा पळय वाडटा हांगासर ती झाडां आतां पावसान काडपाक सारकी सोडप आसता ही जिवाणी कितें जाय सांगूंक शकना. आतां तुमी तुमचे रिपोर्टर येता ना तांकां आपणान ती खंय पांय घालूं
सो कळना गाडी सुद्दां येता तेन्ना कळना हांगासर जेन्ना रायन ब्रॅगेन्झा जेन्ना चॅर पर्सन स्थिती आसलो तेन्ना हांवें एप्लिकेशन दिल्लें की फातरी घालप तें एक्सिडंट जाता सो तेन्ना तो प्रेमा आसलो तेन्ना ताका 200-300 म्हणपाक लागले प्लस फातरी दिलें ना कारण आमी लेटर ऑन टायम वेस्ट सो तुमकां खबर आसा कशें आतां आमकां ती झाडां जी काडल्या पळय म्युनिसिपालिटी सो ती काडून सोमती व्हरपाक जाय आतां हांगा दवरल्यार ती पयलीं आसतली कशी दवरल्या कोणाक दवरल्या ती लोक येवन उजो घालतलो पेटयतलो कितें करपाक सो म्हाका काय समजना आतां हांगा जावपाक मागीर बोरीचें झाड आसा बोर हाका कांटे आसा जेन्ना लोक बायक घेवन वयता पळय तेन्ना कांटे लागतले हांव जावं कोणूय मनीस तो भायर घेता गाडी तेन्ना ते सायडीकल्या मनशाक प्रॉब्लम जाता सो अशें करून एक्सिडंट जाता सो आमकां हे जे म्युनिसिपालिटीचे आसा वॉर्ड मेंबर जे आसा पळय इलेक्ट केल्ले तेंच्यानी आपल्या वांगडा लक्ष घालपाक जाय ना की इलेक्शनाक 2 म्हयने आसतना उठोवन घेवपाचें सो लक्ष घालपाक जाय आनी बाबा मातशें करून घेवपाचें साफ सफाई दोनापावलच्या मणिपाल हॉस्पिटलान एडवान्स रोबोटीक टेक्नॉलॉजीचेर भर दिला आयज तांणी लॉन्च ऑफ वन ऑफ दी वर्ल्ड मोस्ट एडवान्स रोबोटीक एसिस्टंट सोल्युशन उपक्रमा अंतर्गत अत्याधुनीक रोबोट यंत्रणेचे उक्तावण केले दोतोर रोहन देसायान ह्या उपक्रमाची माहिती दिली ऐकात They have very minimal swelling as well. Now all of this is an advantage because of robotic system. What happens in a robotic system is we don't really have to do a lot of soft tissue or muscle release. No matter how deformed the legs are, the legs could be this way or the legs could be this way, because all the planning you are doing on the bone, and so it translates into a beautiful design of a surgery, and so you don't really have to do a lot of muscle release. So after surgery, they don't have a lot of swelling, and so they get faster recovery. This is also another big advantage because of which we thought of this particular system. So I would like to conclude that we are very happy and we are thrilled to have this robotic system. And as of now, using it for total knee replacement. Subsequently, we have already got the software for a partial knee. Very soon, I think in the next 1 or 2 months, we probably will start with partial knee replacement as well. And we look forward, to delivering best results to our patients and at a fraction of a cost. Whole thing moves. You've already seen how the robo moves. Now this robotic arm is very much detachable from here. You can detach the arm from here, which means the whole thing segregates, and finally you will have one small part of the robotic system which is attached to your operating table. So as a surgeon, when you're operating, you are standing here, your patient's knee is here, the arm is here, wide away from you. Whenever you want, you can bring the arm close by to you and you can put it back. Other systems, the problem is you have a big machine over here and a very big arm, you can barely see your knee when you're operating. So as a surgeon, the first thing you want to see what you're cutting. It's literally very difficult with the other systems. You literally have to only look at the screens and keep on visualizing where you're cutting. This is not something very good for a surgeon. That's one of the factors why I thought this would be a very good system. Second, the implants. Johnson & Johnson implants, DePuy, have been the pioneers in joint replacement surgery. If you know Dr. Chittaranjan Ranawat, who became very famous basically because he operated on Vajpayee way back in 2001 when I was a student, and that's the reason replacement also became very famous in India. In fact, he was one of the pioneers of this Johnson & Johnson DePuy implants. These implants have stood the test of time for the last 50 years, and the latest implant which they have in the market for the last 10 years is one of the most implanted implants in the world, ATU knee. It comes in 2 or 3 different types, but ATU knee is one of the most implanted implants. So the second reason of going for this system was we also wanted to make sure our patients are going to get the best implants delivered, which has got a very good track record. That is also very important because you may have a beautiful system, but if you do not have a joint which doesn't match with the system, then you may not have those results. Those are very important. So a beautiful joint, a beautiful system, a beautiful joint. The third thing was versatility. With this system, you can literally, without doing any pre-op X-ray, CT scans, there is no need for any CT scans or MRIs with this system. You can just do a plain X-ray, a standing X-ray, and on the X-rays, you can just go ahead with the system and start your surgeries. All the planning is done on the basis of X-rays. इतल्यानाच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.